बॉर्डराचे जे शेतकरी आसात, फार्मर आमी म्हणजे शेतकरी जे ते वसयतात जमनी, ते जमनीवाल्याक हांगसर आयल्या की आमकां थंय आनी कांयच नाका, त्यो जमनी आमच्यो तेंचें म्हणणें की त्यो जमनी आमकां वसोवपाक जाय आनी तेंची परंपरा शेकडो वर्सांची जाणटे म्हणटले आयज जाणटे जावन मेले, आतां हे आतां जाणटे जाल्या म्हणजे तेंचें म्हणणें कितें ह्यो जमनी आमकां वसोवपा आनी आमकां कांय ना आनी तें आमकां कसलेय कामां नाल्यार फोंड येवचें पडटा, म्हणजे आमी थंय कितें वचून खाता कितें करता सगळें तरेची पिकावळ काडटा आनी कितें काडटा, म्हणजे ती जमीन गव्हर्मेंटान तेंचें म्हणणें की ही जमीन गव्हर्मेंटान एक्वायर करून आनी कोणाक दिवची न्हू, कारण ती तेंकांच जाय अशें तेंचें म्हणणें आसा आनी ते ST समाजाचे मनीस म्हणजे हांव हिंगा निवेदन आसा, हांव ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतां। ओके, आमी आयज हांगा एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक सर ताका निवेदन दिवपाक गेल्ले। खरें तर आमी तें मातशें पयलीं दिवपाक जाय आशिल्लें, पूण आमकांच मातसो लेट जालो। ते एक ज्येश्ठ नेते आनी बहुजन समाजाचे एक ते ज्येश्ठ नेते आनी आयज एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात ते, आनी बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून तेणी हाचे पयलीं खुबशें काम केल्लें आसा आनी ते एक्स चीफ मिनिस्टर आशिल्ले गोंयचे, तेन्नाय तेणी आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून खुबशें काम केल्लें आसा आनी तेच अपेक्षेन आमी आयज तेंचे कडेन निवेदन घेवन येयल्ले आनी त्या प्रमाणे तेणें आमकां आश्वासनूय दिल्लें आसा की आमी एक ST समाजाचे तर्फे आमी ताका निवेदन दिल्लें आसा आनी तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की आपूण हेजेर अभ्यास करून आपूण CM कडेन उलयतलो आनी ही जमीन आसा ती आमी जी कसून खातात ती कसून आमकां जमीन उरतली अशें CM कडेन ते उलोवन आमकां उलयतले अशें आमकां आश्वासन दिल्लें। आनी आयज पर्यंत आमी जें तुमी म्हटलें की आयज पर्यंत आमी कोणाक निवेदन दिलां, तर आमी आयज पर्यंत आमदार गोविंद गावडेक दिलां, रमेश तवडकराक दिलां, तेजे नंतर गणेश गांवकाराक दिल्लें आसा, तेजे नंतर कॅप्टन विरेटो दिल्लें आसा, तेजे नंतर विजय सरदेसायाक दिल्लें आसा आनीक म्हाका दिसता आपाचे विरेश बोरकाराक दिल्लें आसा आनी आपाचे जे कोण येयल्ले आमचे पालेकर तांकां दिल्लें आसा। सो अशे पद्दतीन आमी सगळ्यांक निवेदन दिल्लें आसा आनी तें निवेदन दिवपाचें कारण अशें आसा की आमी खरेखुरच थंय एक शेतकरी आसा, ST समाजाचे लोक थंय कश्ट करून खातात हे लोकांक कळपाक जाय आनीक आमी परत परत तें सांगतात की जेका कोणाक दिसता थंय IIT जावची अशें म्हणून तेंच्यांनी येवन एक विजीट करचें, जेणे करून तेंकांय कळटलें की बाबा आमी आतां IIT प्रकल्प कित्याक नाका म्हणटात। म्हाका सांग, तुमी CMक मेळपाचो प्रयत्न केला आतां पर्यंत, इतली सगळी तुमी चळवळ करता, पर्सनली तुमी CMक मेळपाचो प्रयत्न केला आतां पर्यंत? पळय CMक म्हणजे आमचे जे कोणाक जे भाव आशिल्ले ते आमच्या मंत्र्या कडेन गेल्ले आनी तेणी अपॉयंटमेंट प्रेसांच्या शुक्रार अशें म्हटलेलें, पूण CM कडेन वयतले जाल्यार आमकां अशें मनीस जाय आनी त्या प्रमाणे आमी एक 4 दिसां भितर तेजेर वचपाचें आमी ट्राय करता, कित्याक शेवटी डिसिजन जें घेवपाचें आसा तें CMनूच घेवपाचें आसा आनीक आमी परत परत तुमकां हें सांगलां की हो जो प्रोजेक्ट जाता तितून CMक खंय ना खंय तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन गेलां आसतलें आनी ताका लागून CMक मेळप हें आमचें कर्तव्य आसा आनी आमी 100% CM कडेन वयतले, तितून कांय दुबाव ना। तुमचे आतां ग्रामसभेचे खंय पावल्ले आसा? ग्रामसभा जर तुमी आयतारा मेरेन जाली ना जाल्यार तुमी सांगलेलें की मोर्चा व्हरतले, तुमी कितें हेजेर ठाम आसा? पळय आमी ज्या वेळार आमच्या फडाच्या भावान ताका जेन्ना फोन केलो काल तेन्ना तेजें अशें म्हणणें आसा की 5 तारखेर आपूण ग्रामसभा घेता, कारण ताका पर्सनल कितें काम आसा म्हणटा तो, पूण आमचें अशें एक हें आशिल्लें की जे वेळार बॉडी डिसिजन जाता, कित्याक आमी जेन्ना एप्लिकेशन दिल्लें सायनी मारून तेद्या वेळार आमी खंयच तेजेर मेन्शन करूं नाशिल्लें की तुमी 28 तारखेर घेया म्हणटा ग्रामसभा, पूण बॉडी डिसिजनान घेतलेलें डिसिजन जें आशिल्लें तें 28 तारखेर ग्रामसभा घेवपाची आशिल्ली आनी कायद्यान अशें आसा की तो 1 म्हयन्यान म्हणजे आमी 19 तारखेर दिल्ले, 19 तारखे नंतर तो हे म्हयन्याची 19 तारखे म्हयन्यान तो केन्नाय घेवपाक शकता, पूण असोय कायद्यान खंय ना खंय तरी कितें आसतलें की ज्या वेळार बॉडी डिसिजन घेता की 28 तारखेर ते जावची म्हणून ग्रामसभा आनी ती जर तो घेयना जाल्यार थंय डेप्युटी सरपंच आसा एक्चुली ती तेणें घेवपाक जाय आशिल्ली आनी जर तर तो म्हणजे ताका जर पर्सनल कितें काम आसा तेजें वैयक्तीक काम आसा जाल्यार ते डेप्युटी सरपंचाक तेणें घेवपाचो अधिकार आसता आनी तेजे प्रमाणे आमी काल डेप्युटी सरपंचाक वचून मेळ्ळे घरा कडेन वचून आनी ताका आमी जे वेळार आमी ताका विचारलें त्या वेळार तेणें सांगलें की आपणाक जो पर्यंत सरपंच डायरेक्शन दिना तो पर्यंत आपूण कांय ताका सांगपाक शकना, पूण तेणें तेजें अशें म्हणण्याक आसा की आपूण घेवपाक रेडी आसा म्हणून। सो आमचे मागणी आसा की तेणें तो ताबो जो आसा ताका जर काम आसा जाल्यार तेणें तेजे कडेन दिवचें आनी तेजे नंतर आमी दुसरो आमचो पंच बाब जो पयलीं माजी सरपंच आशिल्लो उमेश बाब गावडे ताकाय मेळिल्लें आसा, तेणें सांगलां की आपलो पाठिंबो आसा आनी फोर्थायन मिटिंगे प्रमाणे तेणी ग्रामसभा घेवची अशें तेणें म्हटलेलें आसा। आनी दुसरें आमी दिनेश गावडेकूय मेळिल्लें आसा, तेणें तेंच म्हटलेलें आसा की ग्रामसभा जें डिसिजन जाल्लें तें डिसिजन प्रमाणे जावपाक जाय आशिल्लें अशें म्हणून। पूण कशें आसा पळय मोर्चा व्हरप आंदोलन करप
ही दुसरी बाजू आसा कित्याक तेजी बाजू खंय ना खंय तरी तेजें कितें पर्सनल काम आसूंक शकता आमी ना म्हणपाक शकना तो जर 5 तारखेर जर तो घेवपाक सोदता आनी तो घेता म्हणटा जाल्यार खंय ना खंय तरी आमी हेजेर विचार करतले आनी फुडले जे आमची कितें रणनिती आसा ती आमी आयताराक बसून ठरयतले आमदाराक आमी वचून मेळोन येयले आमी वचून आशिल्ले आमचे पडाचे भाव गेल्ले सो तांकां तांणी सांगलें की ब्रेस्तार किंवा शुक्रार फाटल्या आपूण CM कडेन अपॉयंटमेंट घेवन दितलो अशें म्हणून पूण आज पर्यंत ताणें आमकां कांयच परत रिप्लाय दिल्लें ना सो ताका लागूनच आमी आतां डायरेक्ट CM कडेन वचपाचें आमची ट्राय आसा कित्याक CM कडेन वचप म्हणजे खंय ना खंय तरी थंय खूब आमकां स्ट्रिक्टली तांचे थंय पारेदार आसता सो खंय ना खंय तरी आमकां असो मनीस घेवन वचचो पडटलो कित्याक आमी थंय सामके लोकल आमी कसमच्याचेर रावपी आमी ST समाजाचे लोक आमी केन्ना आज पर्यंत खंयच्याच CM मेळ्ळे ना सो आयज आमी पयले CM वचून 5 अपॉयंटमेंट घेवप सुद्दां म्हणजे आमकां तितलें कांय म्हायती ना सो खंय ना खंय तरी असो मनीस आमी पळयतात की जो आमकां CM कडेन व्हरतलो आनी आमी 100% CM मेळटले हितून कांय दुबाव ना